तुमचे नाव अध्यक्षान उलोवपाक रेल्वेचे कितें जालें तुमकां दिल्यार तुमी रेल्वेचे कॉन्टेक्ट करतले काय इच्छा ना आरे इच्छा आमी आसा जाल्यार इच्छा आसा म्हणून सगळे कडेन ज्या ज्या प्लॅटफॉर्मार सांगपा ती सांगिल्ली आसा इच्छा असो वायट ना न्हू शेवटी पक्षान करप पक्षान जर दिले वच म्हणलें उत्तर फुडें आतां आमी हांगा येल्ले आसात जे आमच्या अयोध्या खातीर जे आतां लोक जेन्ना वयतात तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर आनी खुशीची गजाल की आयज इतले पयली ट्रेन वयतात 1433 लोक हांगा वचप जाता दुसरी ट्रेन आतां 26 तारखेक जे लोक वयतात आतां तांकां सगळ्यांक आमी शुभेच्छा दिल्ले आसात तेका म्हणले आसा आमी तुमी दर्शन घेयात त्याच बरोबर तुमची काळजी घेयात आनी सुखरूप परत येयात ह्या पुरता म्हणून तेका हे करपाक शुभेच्छा दिवपा